प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. क्रिस्त ते म्हज्या मगाच्या भावनांनी बहिणांनो, आयच्या दिसा देव तुमकां आशिर्वादीत करून दी. हें देवाचें उतर तुमकां बेसांवां हाडून दीत म्हूण मागता. आयच्या दिसा नियाळ करूंक देवाचें उतर काडलां. जाणवायच्या पुस्तकान 16व्या अध्यायान 12वें वाक्य. बुक ऑफ विजडम वर्स chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोसो आलो पलो वा लेप तांकां बरी करूंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी कर. मोगाच्यानो, हांगासर देवाचें उतरांत आमकां कळटा की देवाच्या शब्दानच मनशाक गुण करची सकत आसा. हांगासर जाणवायच्या उतरांत हो बरयणार सांगता, खंयच्याय आल्या पाल्यान मनशाक गुण जावना बगार देवाच्या शब्दान. मोगाच्यानो, आमी नव्या सोल्ल्यान पळयता देवाचो शब्द जावन आसलो जेजू क्रिस्त. तेंच पोरण्या सोल्ल्यान आमी पळयता देवाच्या शब्दानच सक्कड रचन जालें. वय मोगाच्यानो, त्या खातीर देवाच्या शब्दांत एक खरी सकत आसा. देवाचो शब्द जावन आसा जेजू क्रिस्त, आनी जेजूचे उतरच जावन आसा गुण करचे सकत. आमी पळयता मोगाच्यानो, मातेवाच्या वंजलांत आमी 8व्या अध्यायांत आमी थंयसर वाचल्यार थंयसर एक सेंच्युरियन जेजू सशीन येताना ताचो साकर उशारनातल्या वेळार तो जेजू कडेन विनंती करता आनी म्हणटा, म्हज्या साकराक तूं गुण करूंक येवंक जेजूक आपयता. जेजूक तो आपयता आनी सेंच्युरियन सांगता, जेजू तुवें येवची थंय गरज ना, बदलाक तुजें एक उतर सांगल्यार पुरो, तुज्या उतरानच तो गुण जाता म्हणटा. वय मोगाच्यानो, जेजूच्या शब्दाकच थंय गुण करची सकत आसली. जेजून केदाळ्या सांगलें, वच तुजो साकर गुण जाता म्हणल्यास थंयसर तो साकर गुण जाता. वय मोगाच्यानो, आज तोच देवाचो शब्द जेजू जावन आसलो. आमकां ताच्या घायान ताणें गुण केला म्हणून आमकां कळीत आसा मोगाच्यानो. त्या खातीर ताणें ताचो जीव आमकां दिलो, ताचें सगळें रगत आमकां ताणें दिलां मोगाच्यानो. आनी त्या जेजूच्या रगतांत, जेजूच्या घायान आमी गुण जाल्या मोगाच्यानो. त्या खातीर तोच जेजू, तेंच देवाचें उतरच तो जेजू जावन आसा. त्या खातीर देवाच्या शब्दान आमी गुण जाल्या मोगाच्यानो. त्या खातीर आमी कितले देवाचें उतर वाचता आनी थंयसर ती गुण करचे सकत आमचे थंय भितर रिगता मोगाच्यानो. त्या खातीर दिसाक कितलो आमकां वेळ मेळटा तितलें आमी देवाचें उतर वाचल्यार त्या उतरांत न्हय आमची कूड, न्हय आमचो आत्मो, आमच्या जिणेंत खंयच्याय रितीचे घाय जाले ते गुण जातात. त्या खातीर चड आनी चड आमी देवाचें उतर वाचया मोगाच्यानो. मोगळ्या बाप्पा, आयच्या दिसा हें देवाचें उतर आयकल्या प्रत्येकल्यान तूं आशिर्वादीत कर बाप्पा. खंयच्याय रितीने आज तांच्या जिणेंत गुण करची सकत गरज आसा जाल्यार तूं तांकां गुण कर सोम्या. तुजें उतर धाडन तुवें गुण करता म्हूण तुज्या किर्तनान तुवें सांगलें. वय बाप्पा, हें उतर बाप्पा हांव तांच्या हर एकल्याच्या घरांनी, हर एकल्याच्या काळजांत धाडून दिता आनी त्या उतरा वरवीं संपूर्ण गुण करची सकत तांचें तें काम करून दी. बाप्पा, तूं म्हजें मागणें आयकताय आनी खंतीन, निराशेन, बेजारेन, अस्खतकायनी कोण सक्कड हें उतर आयकता गुण करची सकत तक्षणच वचून दिवन हांव मागता. हें मागणें हांव करता बाप्पा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.